जोड पावलात आयोजिल्ल्या या सुवाळ्याक हजर आशिल्ले गोंय राज्याचे कला आणि सांस्कृतिक मंत्री श्री गोविंद गावडे, हे प्रमुख पावणे या नात्यान हांगा उपस्थित जाता. हांव आमच्या मान्यवर सभासदा कडेन विनंती करता की तांकां तुमी फूल खुर्ची दिवन तांचे स्वागत करचे. आमी खूब स्टेजीचेर नाटकां करताले, जागर खूब लोककला प्रकार हांगासर जाताले. आतां फुडें अशें हे आतां सद्या परिस्थितींत हे लोककला प्रकार हौशी नाटकां हीं लुप्त जायत पावल्यात. फाटली पिढी जी काही हे प्रकार सादर करताली ती पिढी फाटी पडली, ती नवी पिढी तयार झाली. नवी पिढी हांगा फुडें सरोवन हे गोंयच्या लोकप्रकार जपून दवरपाची अशी हे दिसना, उमेद अशी दिसना. ताका लागून आमी सृजन साज ही कला मंडळ सादर करतली, जेणे करून नवे तरुण पिढी आसा तांकां हातूंतल्यान कितें तरी मार्गदर्शन करचें आनी कला सांबाळून दवरुपा खातीर कितें तरी फुडें एक्टिविटीज करच्यो ह्या उद्देशान आमी ही सृजन साज संस्था स्थापन केल्ली. फाटल्या 3 वर्सांत आमी ल्हान भुरग्यां खातीर काही नाटक क्षेत्रांत कार्यशाळा घेतल्यो, नाटकाचेर आधारीत वेगळ्यो स्पर्धा घेतल्यो. बुद्धिबळ स्पर्धा म्हण नाका, स्पोर्ट्सान एक्टिविटीज म्हण नाका, तश्यो काही भजन क्लास चालू केले. पूण नव्या युवका कडल्यान जाय तशी फावो तशी फुडें सरून उमेद दिसना. ताका लागून ह्या वर्सा आमी पयलेच फावट ही सर्त घडोवन हाडटात, लोककला सर्त. उद्देश वेगळो वेगळो आशिल्लो पूण ही पयलींच आसा. सर्ती घडोवतले जाल्यार पयशांचीच खूब गरज आसता. आनी ह्या वर्सा आमकां आमचे कला आनी सांस्कृतीक मंत्री श्री गोविंद गावडे आनी आमकां कला आनी सांस्कृतीक मंत्रालय डिपार्टमेंटांतल्यान थोडे ग्रँट्स मेळोवन दिले. ते हाजेर आमी ही स्पर्धा ह्या वर्सा आयोजीत केली. ते बांगडे हांगा येयले, तांकां एक विचार आयलो की टिपिकल महोत्सव जो आमी 87 क्रिएशन सुरू केल्ले, त्या नंतर ते कॉलेज लेवल वा गांवां मेळून पावले, तशेंच हेच भुरगे तशेंच कितें तरी करुया हे विचारपाक येयल्ले. म्हणजे जे कितें आतां मेरेन चल्लां तेंच रिपीट करप कांय मजा ना. तुमचो सृजन म्हळ्यार क्रिएटिविटी कितें तेन्ना नवें अशें, जेन्ना नवें आसता तेन्ना कितें करपाचें हाजे मुखार विचार चालू आशिल्लो. आनी जेन्ना सरकारी पालवान हो कार्यक्रम जातात तेन्ना प्रत्येक सरकाराचो एक एक पयसो ज्या उद्देशान ते बजेट केल्ले आसतात ते युटिलायज जावचे आनी ताजी एक प्रथा सुरू जावची हे दृश्टीकोनांतल्यान हे सृजन विस्ताराचो आमी आयोजन केलें. हाजी संकल्पना सांगतात, ही पयली सर्त अशी आसात की ताचे स्वताचे प्रतिनिधी ह्या कॉम्पिटिशनाचे जजींग करतात आनी हे तयार करपाक आमी हे सुरू जावचे पयलू 1 वर तांचे खातीर खासा वर्कशॉप घेतलेले आनी हे वर्कशॉप मार्गदर्शन आमकां जुलू गांवकर आनी दिलीप धारगळकर मेळ्ळे. नाचपा खातीर तांची कला पेश प्रदर्शन करपा खातीर तयार आसा आनी ल्हानपणाची खूब याद जाली. जवळ जवळ हांव 7वेक 8वेक आसतना म्हळ्यार इन द इयर 1986-87 ह्या वर्सा सुद्दां ह्या गोफांत हांव असोच नाचतालो. आनी फक्त गोंयानूच गेले ना तर खंय तरी राजस्थान पोंडिचेरी ह्या गांवाचो सुद्दां एक प्रवास केल्लो आसा कलाकार म्हणून. आनी आयज खूब उमेद दिसता त्या कलेच्यान मुखार येता येता आसतना कलाकारांकूच मार्गदर्शन दिवपा खातीर एक संदी मेळटा. आनी सातत्यान जेदे वेळाचेर ही कला आनी संस्कृती खात्याची हांवें आज धुरा सांबाळिल्ली आसा त्या दिसा पासून सहजूच एक प्रश्न दोळे मुखार येता, मनाक येता, शेवटी कला म्हणल्यार कितें. प्रश्नाचें उत्तर तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार खूब अवघड आसा. आनी आमच्या सोंप्या आनी गांवठी भाशेन जर सांगतले जाल्यार सकाळचे आमी उठ्ठात, सकाळचे ते सांज वेळाचेर आंत्रुणाचेर आमी पांयां विस्तार करतात आनी बरो सुशेग घेतात आनी त्या मदली जी एक्टिविटीज जी आसात सकाळी उठल्या पासून ऑफिसां वचपाचे पूण कामाचे वचपाच्या निमित्तान आमी पॅन्ट शर्ट घालतात. त्या पॅन्ट शर्टीचेर शर्टाचेर कसलो टाय बरो दिसतलो हेवूय आमी पळयतात. घडये घातलो जाल्यार आमच्यो भगिनी आमच्यो माता बरे तरेची साडी न्हेसता, कापड न्हेसता. तांच्या मनांत आसता की ह्या साडयेचेर खंयची कांकणां बरी दिसतली, कानांतली कशी बरी दिसतली,
माध्यमांतल्यानूच आज हो या निकाल व तांचे चर्चा सत्र जाऊन ह्या कलेक आम्ही कसो तरेचो वाव दिवपाक शकता अशे तरेचे आज प्रश्नय मुखार आयिल्ले आसा. सातत्यान प्रकाशबाब बोजरीकर आणि हांव आमदार जावचे पयलू आम्ही खुबशे काही गोष्टी उलयताले की कलेचे मळ कित्याक करपा खातीर. आणि हांव सातत्यान म्हणत आयिल्लो आसा की कलेक केन्ना जात कात पात धर्म किंवा भिंती केन्नाच नासना. आणि म्हणूनच आम्ही ह्या समाजान भितर जे आसात आम्ही एक आसात. आणि या कलेचे विचारांचे आदान प्रदान करता असताना सगळ्यांक एकवटान घेऊन वचप हे आज आमच्या प्रत्येक मनशाचे प्रत्येक कलाकाराचे हा जाऊ कर्तव्य जावन आसा. आणि म्हणूनच हांव म्हणन की कलेचं घर असावं घरासारखं, नकोच नुसत्या भिंती. कलेचं घर असावं घरासारखं, नकोच नुसत्या भिंती. त्यामध्ये असावा प्रेमळ जिवाळा, नकोच नुसते नाते. त्यामध्ये असावा प्रेमळ जिवाळा, नकोच नुसते नाते. प्रत्येकाला असावं एक आभाळ कधीतरी भरारण्यासाठी. प्रत्येकाला असावं एक आभाळ कधीतरी भरण्यासाठी. प्रत्येकाचं असावं एक छोटंसं घरट संध्याकाळी परतण्यासाठी. कला अंगणात आपल्या या कलासागरात रमण्यासाठी हे आज कलांगण सृजन साध ह्यांनी आज तुम्हाला रचून दिलेलं आहे. त्याबद्दल मी त्यांचं सर्वांचं आभार व्यक्त करतोय. आणि अशाच तऱ्हेचं कलांगण या संबंध गोव्यामध्ये आपण अशाच तऱ्हेचं रंगबिरंगी रंग कलाकाराने आपण हे वस्त करूया अशी सदिच्छा व्यक्त करतोय. काही कारण आम्ही तुम्ही कुकळ्याचे वासीय असेच म्हणणार की मागच्या खेपला पण मी स्नेहसंमेलनामध्ये उपस्थित होतो त्यापुढे सर्वांच्या आधी मी माझे एक दोन शब्द बोलून मी दुसऱ्या कार्यक्रमात गेलो कारण तो माझा कार्यक्रम 2 महिन्यापूर्वी ठरला होता. आणि आजचा जो कार्यक्रम जो आहे तो सुद्धा 1 महिन्यापूर्वी ठरला होता कारण आजचा हा कार्यक्रम एक थोड्या फरकानं जरा 1 आठवड्यापूर्वी हा घेतला. म्हणून तुम्हा सर्वांची मी दिलगिरी व्यक्त करतो. एकच सांगू इच्छितो सर्वांना की आपली जी कला आहे ती कला जोपासण्यासाठी आपण सातत्याने प्रयत्न केले पाहिजे. आज जे कलाकार इथं आज आपली कला सादर करणार आहेत त्या कलाकारांनी फक्त गोव्यातच नव्हे तर संबंध भारताच्या कानाकोपऱ्यात ही कला पोहोचवलेली आहे. या भारताचंच नव्हे तर जगाच्या नकाशावर आमचं गोव्याचं नाव कोरलेलं आहे. केन्ना जण आम्ही आपण स्वस्ता ते स्वतःक पळोवपाक लागले आणि केन्ना आपण नीटनेटको दुसऱ्या मुखार सादर करचो किंवा असा त्या वेशभूषेन सादर करतो असे केन्ना जण जावपाक लागले. आणि त्याची जाप म्हाका अशी दिसता ती अशी की जेन्ना कृषी संस्कृती ॲग्रिकल्चर जेन्ना संपूर्ण मानवी विश्वांत वसले किंवा ॲग्रिकल्चर संस्कृती सुरू झाली आणि कृषी संस्कृतीतल्यान साठवण करपाची पद्धत जेन्ना सुरू झाली म्हणजे जे पिकले ते थोडेसे पुरुमेंताक दवरून ते बियाणे साठवणी दवरून आणि त्या सृजनाचो उत्सव मनोवपाच्या हेतान कलेक जल्म मेळ्ळो. म्हणटकूच पयली पोटाची वेवस्था स्थिर जाल्या उपरांत अन्न संस्कृतीन आमच्या ह्या सगळ्या कलांक जल्म दिल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आणि ह्या अन्न संस्कृतीचो किंवा ह्या स्थिर संस्कृतीचो अभ्यास करता असताना तो हाली आमकां दिश्टी पडटा म्हणजे ह्या 10 ते 15 हजार वर्सां सावन ही परंपरा सुरू झाल्या ज्या परंपरेन ह्या सगळ्या कलेक जल्म दिला. म्हणून आमच्या फाटल्यान जी आशिल्ली देवळातली जी रोयण आसा ज्यो ज्यो सातेरमायो आसा त्या सातेरमायांक कोंकणांत तरी एक 15 हजार वर्सांची परंपरा आसा. म्हण आतां तरी आमकां हे शांतादुर्गेचें देवूळ दिसलें आतां तरी रोयण दिसली अश्यो रोयणीचे संपूर्ण कोंकणाचो अभ्यास तर करीत जाल्यार ह्या रोयणीची जे मातयेंतल्यान वयर सरला जे सृजन किंवा सर्जन जेका आमी म्हणटा तेजी परंपरा 15 हजार वर्सां पासून पुजपाची परंपरा जाली. आणि तिका धरून मागीर तिका हरवणी तिचे उत्सव तिका धरून दीप दिवजां पेटप आणि हे सगळें आनंदान खेळप तिच्या नांवान हाकाच हेच कलेक मग मागीर श्रद्धेची बैठक आयली आणि त्या श्रद्धेतल्यान हे सगळें चलत आयिल्लें दिश्टी पडटा. एकंदरीत मानवी मूल्यांचो सोद घेवपी ह्यो कला आसलेल्या कारणान प्रत्येक कला प्रकारांनी एक वेगवेगळें तुमकां वैशिश्ट दिश्टी पडटा. साधारणतः 2 काणयांचो संदर्भ दिता
जो कोकणी असा कोकणी लोककथेंत असा एक लोककथा रामायणातली आणि दुसरी लोककथा महाभारतातली रामायणाची कथा सगळ्यांक खबर असा पण रामायणात अहिल्या उद्धाराचा जेव्हा संदर्भ येता त्यांना आमका सगळ्यांक खबर असा की ऋषीच्या सांगण्यावयल्यान रामान फातराक पाय लायलो जी अहिल्या शिळा जावन पडलेली आणि मागीर पाय लायल्या उपरांत तिचो उद्धार झालो गौतम ऋषीची बायल हो तुमकां संदर्भ सगळ्यांक खबर असा कोकणी रामायणान संदर्भ असो असा ते काणयेच्या संदर्भात जेन्ना तोच प्रसंग दाखयला कोकणी रामायणान जो फोक रामायण किंवा लोक रामायणान म्हणटा लोक काणयांनी असा पळय तो सांगता तुमकां हे बरयल्ल्या रामायणाचे सांगिना कोकणी रामायणातले तितून ऋषी मुनी सांगता रामाक की ही अहिल्या हिचो फातर जावन पडला तेन्ना तू जर पांय लायशीत जाल्यार तिचो उद्धार जातलो आनी ती आपल्या पूर्वपदार येतली तेद्या वेळार कोकणी काणयेंतलो तो राम आपल्या ऋषीक सांगता गुरूक सांगता की बायलेक पांय लावपाची म्हाजी हिम्मत ना म्हणून बायलेक पांय लावपाची आमची परंपरा ना हांव तिच्या पांया पडटलो आणि तो तिचे चरण स्पर्श करता अशे तरेचो उल्लेख त्या रामायणान असा आणि त्याका पांया पडल्या उपरांत अहिल्लेचो उद्धार कोकणी रामायणांनी असा दुसरें ल्हानचें उदाहरण असा ते महाभारताच्या हातूंतल्यान हे काणकोण बिणकोण सारख्या वाठारांनी ज्यो गुडुल्या काणी नांवाचो प्रकार असा किंवा हेर काणयांनी प्रकार असा तातूंत संपूर्ण महाभारत गावन सांगतात त्या महाभारतातल्या एका प्रसंगान लाक्षाग्रह जेन्ना उजो लावपाचो प्रसंग येता तेदे वेळार तो मनीस ताका सांगता की बाबा तूं ह्या लाक्षाग्रहाक उजो लावंक जाय आनी पांडवांक सगळ्यांक रातचे जळोवन मारपाक जाय तेन्ना तो मनीस ताका सांगता राम हांव म्हणटा घरा कडेन वचून विचारून येता आणि तो विचारून येता आणि सांगता की बायलेन सांगला की दुसऱ्याच्या घराक उजो लावप ना म्हणून आणि तो त्या लाक्षाग्रहाक उजो लायना आता एकंदरीत कोकणी रामायण आणि कोकणी महाभारतांचो संदर्भ धरलो जाल्यार दोन्ही कडेन मानवी मूल्यांचे प्रकटीकरण दिश्टी पडटा आणि या दोनूय काणयो कोणी घडयल्यो या भौसान घडयल्यो ह्यो कोणी वाल्मिकीन किंवा वशिष्ठ ऋषीन बरयल्यो नसल्यो म्हणून ह्या रामायणाचो आणि महाभारतांचे जे मूळ महाभारत आणि रामायण घडले ताचे अन्वयार्थ जर या लोकसमाजान आपल्याक जाय तसो आणि मानवता आणि मनीसपण टिकवून दवरपा खातीर काढलेलो असा जाल्यार हेंय बीन रामायण म्हाका तितलेंच म्हत्वाचे हेंय महाभारत म्हाका तितलेंच म्हत्वाचो त्याचो सोद अशा तरेच्या लोक उत्सवाच्या माध्यमातल्यान घेवपाक जाय आणि त्या नदरेंतल्यान ह्या लोक उत्सवांकडेन किंवा ह्या एकंदरीत कला सादरीकरणाच्या प्रकारांकडे आम्ही पळोवपाक जाय हो झालो एक हातूंतल्यान हेतू दुसरें हें सगळें करता आसतना जेन्ना आमी कमर्शियल म्हणटा तेन्ना कमर्शियल म्हणजे कितें आणि पारंपारीक म्हणजे कितें ह्यांच्या मदल्यो दोनाय मदल्यो सिमारेषा ज्यो आसा त्यो स्पश्ट करपाक जाय आणि त्या नदरेंतल्यान आयज जो एक प्रयत्न इनोवेटीव प्रयत्न दोतोर बाबान जो हांगासर हातान घेतला त्या प्रयत्नाक हांव सदांच म्हणजे रिसेप्टीव हातूंतल्यान घेता कारण म्हाकाय बी त्या प्रयत्नान सहभागी जावपाचो आसा की स्वता परीक्षका परीक्षकूच सादरकर्ते असतात आणि ते स्वतःक टेस्ट करतले आपल्या जो कस लावून पळयतले जाल्यार अशे तरेचे दोतोरबाब तुम्ही आणि तुम्ही सगळ्यांनी जे इनोव्हेटिव्ह हो प्रकार सुरू केला पळय तो प्रकार म्हाका महत्वाचो दिसता आणि म्हणून हांव दुर्गादास गावडे बाबाच्या विधानाकडे मातशी फारकत घेता की तुम्ही म्हटलेले की अशा तरेच्या उत्सवातल्यान किती व्हडले किती जावचे ना असे अपेक्षा धरू नका जावचे असे हांगाच्यानूच हे किती व्हडले जावचे हांगाच्यानी सुरवात जावची या सकारात्मक हितूंतल्यान आम्ही पळोवया सादरीकरणाचो भाग असाच पण एक विचार म्हणून हांगाच्या या व्यासपीठा वयल्यान वयता तो विचार सामको महत्वाचो जो दिसता बरं आम्ही सगळे लोक उत्सव सादर केले सगळे आमची कला आणि परंपरा टिकवून दवरपाचो प्रयत्न केलो आणि ते दवरतले हातून दुबाव ना पण आणि एक काम आमकां करचे पडटले ते अट्टाहासान ह्या सगळ्यांचे आसा तसेचे डॉक्युमेंटेशन करचे पडटले आणि हे डॉक्युमेंटेशन म्हणजे लिखित रूपात ऑडिओ रूपात व्हिडिओ रूपात ज्या ज्या फॉर्मान आम्ही करतले त्या त्या फॉर्मान ते आसा तसे जावपाक जाय आणि त्याचे एक लोकसंस्कृती कोश निर्माण जावपाक जाय आयज मेरेन जितले कोश कोकणीत निर्माण जाल्यात तितूंतलो एकूय कोश पूर्णपणान धालो म्हणजे कितें हे सांगपी जावंक ना एकूय कोश जागोर म्हणजे कितें ते सांगपी जावंक ना तातूंतलो पदन्यास म्हणजे कितें ते सांगपी जावंक ना आणि हे कोण सांगतलो कोणी तरी PhD केल्लो मनीस सांगचो ना कोण तेजेर फक्त उलोवपी मनीस सांगचो ना तो ह्या मातयेंतलोच मनीस सांगतलो त्या खातीर मातये कडेन प्रामाणीक रावप सामकें गरजेचें त्या लोकांनी हो कोश घडोवपाक जाय कारण पयली पिढी जी हांगासर आसा ती सुशिक्षीत जाता आणि ह्या सुशिक्षीत पिढयेन भायलें कितें तरी इमिटेट करून
भायल्या शब्दांचो भायल्या वेगळ्या बोलीचो भायल्या भाषेचो प्रभाव आपले त्या लोकभाषेन हाडी नासतना आपले भाषेक समृद्धी आणि गिरेस्तकाय निर्माण करून दिवपाची वेळ आयिल्ली आसा आणि त्या नदरेंतल्यान ह्या लोकवेदांतल्या प्रकाराकडेन हांव पळयतां. बरं, हे लोकवेदाचे लोककोशांचे सगळे संकलनाचे काम झाले आमी करतले असो आत्मविश्वास आमच्या मदीं आसा. पण हे करता आसतना आनी एक दक्षताय आमकां घेवची पडटली की हे फक्त उत्सवा पुरते वा उमेदी पुरते वा कला आणि संस्कृती खात्याक सांगला म्हणून करूया किंवा आमी काढूया आणि त्यांना देऊया अशा पुरते न जाता त्याचो भाषाशास्त्रीय अभ्यासकांक आणि कल्चरल अभ्यासकांक जगभर वापर जावपाक जाय. कारण काणकोणचो तोणया मेळ तर तुम्ही पळयशात आणि आफ्रिकेतलो खापऱ्यांचो तोणया डान्स जर पळयशात तर ते सिमिलॅरिटीज दिश्टी पडटा. हे सोदपाक जाय. आमच्याकडे मुखार जुलू गांवकर बशिल्ले आसात. त्यांनी जुलू गांवकरान रणमाल्याचेर एक सुंदर संशोधनात्मक पुस्तक बरयल्लें आसा जें प्रकाशीत जावपाचें आसा. हे रणमाले आणि कोकणातले रणमाल्याचो खेळ जो आसा तातूंतले साम्य जे आसा हे साम्य सोदपाक म्हणजे अभ्यास खूप करपाक जाय आणि अभ्यास करपा खातीर हे तुमच्या खातीर व्यासपीठ आसा. हो अभ्यास करतास्तानात म्हज्या विशयाचो भाग म्हणून तुमकां आणि एक ल्हानशी हे सांगता. सगळीं व्यासपीठां सांस्कृतीक व्यासपीठात तुम्ही तुमच्या कर्तृत्वाच्या मालवाजाचेर गाजयतात आणि गाजयतलेच हाज्या बद्दल मातूय वाद ना. कारण तुम्ही हे आम्ही मातयेतले लोक. आणि एक व्यासपीठ गाजोवपाचे असा ते बुद्धिजीवी व्यासपीठ. या बुद्धिजीवी व्यासपीठाचेर जी जी मुखेल पदां असात, जी जी उच्च पदां असात, जी जी कॉम्पिटिटिव्ह पदां असात, मागीर ते UPSCची एग्जाम असू, GPSCची एग्जाम असू, ती हांव माझे कोकणी भाषेतल्यान आन्सर करून माका मामलेदार किंवा कलेक्टराची पदां हांव कसो मेळयतलो आणि त्याच बरोबर हांव नाचूय करतलो. ही जी कर्तृत्वाची गुढी जर तुमच्या हातान तुम्ही घेतली जाल्यार जैत जे आसा ते येणाऱ्या काळान निश्चितच तुमचे म्हळ्यार हांगासरल्या भोसाचे जातले. त्या जैताची आम्ही वाट पळोवया. देव बरें करूं.